सो नमस्कार। आता हांव आसा बोरी सर्कलाचेर आसा आनी सकाळची 4 जावन 10 मिनटां जाल्लीं आसा। कारण आयज लायव्ह करपाचें कारण म्हणजे इतलेंच की सदांच आमी ह्या सायडीच्यान जेन्ना वयता तेन्ना हे जे बोरयेचें जे सर्कल आसा ह्या बोरयेच्या सर्कलाचेर हांगा एक हायमास खांबो आसा आनी ह्या खांब्याचेर केन्नाच लायट म्हणटी आसना। सो हांगसर सांगपाचें म्हणजे हांगा कितलेशेच एक्सिडंट ह्या सर्कलाचेर जाल्ले आसा। कारण जो वयल्यान जो रोड देंवता आतां तुमकां म्हाज्या फाटल्यान जी गाडी येता ती दिसता, ही मडगांवच्यान बोरये पुला वयल्यान आतां ही सर्कलार गाडयो येता तेन्ना वयल्यान तुमी पळयता कितलो अंधकार आसा। आतां हांगा फक्त जी हांगसर जो आतां हांव उबो आसा ह्या जाग्यार ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी थंयच ही स्ट्रीट लायट आसा, हेजो उजवाड जो आसा इतलोच। आतां तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता कितले अंधकार हांगच्यान गाडयो येता। सो कन्सर्न ऑथॉरिटी हेजेर लक्ष कित्याक घालिना हो एक मोठो प्रश्न आसा। कारण कितलेसो तेंप जाला, म्हाका दिसता वर्स 1.5 वर्स तरी जातलें ह्या जाग्यार जो हायमास खांबो आसा हो म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता, ह्या खांब्याचेर लायटी म्हणटा त्यो पेटनात। सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा। परत एकदां सांगता, हें सारकें एक्झॅक्ट लोकेशन जें आसा हें बोरी सर्कल आनी बोरी सर्कलाचेर जो हायमास खांबो आसा तेजी लायट म्हणटा ती केन्नाच पेटना। सो बेगिना बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेणें लक्ष घालपाची गरज आसा। आतांच हांवें सांगलां ह्या सर्कलाचेर कितलेशेच एक्सिडंट जाल्ले आसा आनी तुमी पळयता की कितलोसोच अंधकार हांगसर आसा, ती गाडी पळय वयता ती दिश्टी पडटा। सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर बेगिना बेगीन लक्ष घालचें आनी जेणे करून ही जी लायट आसा ही पेटोवन घेवची आनी लोकांक ह्या लायटीचो एक बरो फायदो जातलो। उजवाड जाले उपरांत लोकांक यो वच करपाक खूब बऱ्या पडटा। सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आमी घेवन येता ग्रावंड रियलिटी। सो